आम्ही आमनिकूय मागणी केलो हाय ज्या लोकांक 30% मेळ्ळो ना कॉपरेटीव सेक्टर त्या लोकांक 30% बँकेकडच्यान गेन दिवपा आनी ना जाल्यार बँक तर लॉस जाता अशें करून कितें जाता जाल्यार त्या लोकांक भायर सरपाक 30% आमी गोवर्मेंटाक मागला आनी ते चड अमाउंट जायना तो 30% दिले जाल्यार आमगे सगले 80-90% सगले मेंबर्स आमचे भायर सरतले आतां नेक्स्ट एक्सटेंशनाचे आमचे 50% आमचे मेंबर भायर सरपाक शकताय कित्याक आमची ERC लोन पास जालो आसा जे 70% लोकांक भरपाक जायना म्हणल्यार ती ERC दिवपाक एग्री जालो आसा आनी तेजे म्हाका दिसता मेजोरिटी मेंबर्स भायर सरोंक शकतात आमचे 30% डील जाल्यार सगले 80-90% भायर सरतले उरलेले CM-न ते 30% बँक दिना जाल्यार गोवर्मेंटान घालून दिवपाक जाय कितले अमाउंट CM-क अमाउंट अराउंड 23 crores जाता गोवर्मेंटान घालचे पडटा कॉपरेटीव बँक सेक्टराक जर 30% दिवपाक जायना जाल्यार गोवर्मेंटान 23 crores घालपाक पडटाय ते 23 crores घेतले जाल्यार आमकां सगळे भायर सरताय आनी आमचे सगळे मेंबर म्हणटाय 30% दिले आमी सगळे भायर सरताय म्हूण म्हणटाय ते I'm hopeful that if 30% is given by the government, if bank cannot give it, if government is giving, then everybody will come out of it. Video journalist Prasad Naik from Vasco for ATN.